Like, subscribe, and get notified. Orchid farming, once a promising and unique agricultural venture in Goa, is now on the verge of extinction. Only a handful of farmers are still continuing this rare form of cultivation, and even they are facing serious challenges due to lack of proper support from the Agriculture Department and government. Many have given up on orchid farming, with only 2 remaining at Sanguem and 1 in Kanakona, out of around 30 farmers. ऑर्किड हे फूल 12 महिने फुलपी फूल आणि हेजी डिमांड जी आसा हे सगळे जगभर आसा. आता हे ऑर्किड जे फार्मिंग आसा हे गोंयाक काही लोक करतात. आता हांव ज्या जाग्यार उबो आसा हे नुन्या नेत्रावळी भागांतले सतीश गांवकर हे जे ऑर्किडाचे फार्म आसा. गेले 7 वर्सां जाली वो ऑर्किडाची फार्मिंग करता आणि पळोवंक शकतात सगळे कडेन ऑर्किडां आनी सगळे भरलेले आसा. आता 2 कलराची, एक व्हायट आनी पर्पल जे ऑर्किड आसा तेजी शेती करतात. आता हांकां खंय तरी ही शेती करता आसतना हे जे फार्मिंग आसा ते करता आसतना कितलेशेच प्रॉब्लेमाक फेस करपाक पडटा. पळोवंक शकतात हांगा हे ऑर्किड जे फार्मिंग आसा हे करपाक इतलें सोंपें ना. हांगा हेका नेट जाय पडटा, मागीर तेका स्टँडर करपाक पडटा, तशेंच वयल्यान पेपराचे पॉली हावस करपाक पडटा. सो अशें हे सगळें आसा. सरकार खंय आता जेन्ना ही स्कीम येयली ऑर्किडाची रोवपाची तेन्ना तांकां हे सगळे करून दिले, सबसिडी मेळपाक लागली. मागीर आतां पळोवंक शकतात आतां हे 7 वर्सां जाली ही सायज जी आसा ही इतलीच आसा. आतां समज ही जी सायज आसा ती वाडोवपाक जाय जाल्यार खंय सरकार खंय तांकां वाडोवपाक लागून सबसिडी दिना. तशेंच नवी जी ब्रीड आसा या नवे आनी ऑर्किड जे आसा तेजी लागवड करपाक जाय तेजेर खंय सबसिडी मेळना. सो तेंची डिमांड आसा की हे शेत तांकां वाडोवपाक जाय जाल्यार सरकारान खंय तरी तेंची डिमांड जे आसा जे तांकां जे ऑर्किड आसा हे वाडोवपाक जाय तांकां सबसिडी बी दिवपाक जाय तांकां वाडयतली जाल्यार. तशेंच बाकीचे जे पळोवंक शकता ते पेपर वयले कवर जे आसता ते खंय तरी गेल्ले आसा ते घालपा खातीर तांकां खंय तरी सरकारान मदत करपाक जाय, कारण ते स्वताचे पयशांनी हे सगळे करतात, तेंची कांय सबसिडी मेळना. नमस्कार, माझे नाव सतीश गांवकर. हांव ऑर्किड फार्मर. गेली 7 वर्सां जाली हांव ऑर्किडाक आसा आनी ऑर्किड करता आसतना एक उमेद जाता की ऑर्किडाक मार्केटाक डिमांड भरपूर आसा. आतां 7 वर्सां जाली आमी मार्केटाक बीन कांय प्रॉब्लेम ना, पूण कशें आसा मार्केटाक प्रॉब्लेम ना म्हणून बाकीचे प्रॉब्लेम भरपूर फेस करचे पडटा आमकां. हांव गव्हर्मेंटा लागीं मागता की ऑर्किड जे आसा तें कॉमर्शियल क्रॉप आसल्या कारणान यूथ जे आसा तांकां ऑर्किडाक फार्मिंग करपा खातीर तांकां एक तरी प्रोत्साहन दिवचें, जेणे करून यूथ जे आसा ते एग्रीकल्चर सेक्टराक म्हणून हॉर्टिकल्चर सेक्टराक म्हणून आपूण जावन येतले. आयज कशें आसा आमी ऑर्किड केले 7 वर्सां जालीं, पूण एक पावटी केले आनी तेजे नंतर आमकां परत आनी बॅकींग गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट कांय मेळोंक ना. आयज प्रत्येक पावसाक नेटान जर वारो येयलो जाल्यार तेन्ना आमकां लॉस भरपूर जाता. पळोवपाक शकता हांगाच एक कीड आसा पळय. कीड आमी पयलीं अशी कीड आमकां कांय समजनासलें, पण आमी मागीर खंयचे तरी वखद हाडून आतां खंयचे तरी वखदाचेर मातशें कंट्रोल जाता. पूण एक मेजर प्रॉब्लेम आसता मायटाचो. हेजे पान दिसता अशें पानाक पोनाच्यान मायट येता आनी तो मायट आमकां पयलीं वळखपाक कळना आनी मायट येयलो जाल्यार आख्खी बॅडी तशें काबार जाता. म्हणजे सगळीं पानां जीं आसा तीं गळून पडटा आनी मागीर परत न्यू ताका कोंब येवपाक जाय, तेजे नंतर मागीर प्रोडक्शन स्टार्ट जाता. पूण ताका 5-6 म्हयने अशेंच वयता मागीर आमचें. सो एक एग्रोनॉमिस्ट जर अपॉयंट केलो जाल्यार आमकां खंय तरी आमच्या भितल्यान मातशें सेफ जावपाक शकता. आतां 7 वर्सां जाली एग्रोनॉमिस्ट येयला केन्ना ना. आतां गेली 7 वर्सां जालीं एग्रोनॉमिस्ट म्हणटना आमी स्वता आमच्या पयशांनी हायर करून महाराष्ट्राच्यान हाडटा. ताका हांगा रावपाचें तेगे अरेंजमेंट करपाक जाय, मागीर ताका येयले तेगे चार्जीस दिवपाचो आनी मागीर नॅक्स्ट डे मागीर धाडपाचो. आमीच करता. सांगपा म्हळ्यार आतां काल 4-5 दीस जाले आतां पयर वारो येयलो आनी एक मागीर पेपर जो आसा तो सुकून गेलो. सो हांव ते घालतलो जाल्यार म्हाका हांगा लेबर मेळना, लेबर प्रॉब्लेम. तो आतां हाडटलो जाल्यार एक तर महाराष्ट्राच्यान हाडचें पडटा, कारण गोंयांत हांगा तशें लेबर कोणूच ना.
काम करपा सारकें आनी तें रिस्की आसता. पूण आतां 4 दीस जाले हांव फोन करता ते येतात म्हणटा. हो एक मेजर प्रॉब्लेम आसा की वारो येयलो आनी समजा एक पेपर उडोवन गेलो 45 मीटर आसा जाल्यार तेचो जवळजवळ कॉस्ट जाता 15,000 ते 16,000 रुपया एक पेपराची आनी ते मागीर लेबर चार्जीस आसा. सो तें आमकां परवडना. म्हणून मेंटेनन्स जें आसा तेजेर कितें तरी गव्हर्मेंटान तेजेर एक तोडगो काडचो म्हणजे बारीकसो जेणे करून आमकां हेल्प जातलो. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.